आम्ही सावड्डे पंचायतीच्या ही जी लायब्ररी, सावड्डे पंचायतीची जी आमची लायब्ररी आसा ते लायब्ररी कडेन आसात. ही आता आमी पळोवपाक शकता हे जे गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम आणि ह्या पंचायतीन हांगा ह्या जाग्यार एक लायब्ररी आसा म्हणून 4,70,000 पैसे हांगा मिस युटिलायज केल्ले आसात. आज आम्ही तुम्ही पळयात हांगा खंय तुमकां लायब्ररी दिसता ती तुम्ही पळयात. हे पळय तुम्ही हेजेर पळोवपाक शकतात की 7 फेब्रुवारी 2024 सप्लाय ऑफ फर्निचर अँड बेसिक एम्युनिटीज फॉर ऑपरेशन ऑफ लायब्ररी एट गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम 4,70,000 हो टेंडर जाल्लो आसा आणि 4,70,000 दिल्ले आसा. आयज ही हांगा आमी खंय तुमकां दिसता ती पळयात. ती पळय ही लायब्ररी, हितून लायब्ररी सारखें कितें आसा, एक तरी बूक कोणाक दिसता जावं कितें आसा हांगा 4,70,000 म्हळ्यार हो पयसो गेलो खंय तो तुमी पळयात. ही पंचायत जर असो पयसो आमचो विदाउट कितें लायब्ररी नासतना जर तुम्ही मिसयूज करपाक लागलो, हो क्लियरली एक सामको स्कॅम जाल्लो आसा. हेजेर सामकी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. जे पंचायत डिपार्टमेंट ऑफ पंचायत आसा तेणी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक, बीडीओ जो आसा तेणे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. हे तुम्ही पळया, हे गणेश विसर्जन सुविधा आश्रम, हांगा लोक गणपती विसर्जन करतात. हे कापशे वाठाराचे लोक हांगा विसर्जन करतात आणि हांगा लायब्ररी वाचपा सारखे हांगा कांयच सुविधाच ना. म्हणल्यार हे तुम्ही कितें सांगपाक शकता. एक पळय त्यो आलमारी आसा त्यो सुद्दां म्हाका खबर ना ह्यो तेंच्यो गांवच्या लोकांच्यो 10 जाणांच्यो काय ह्यो पंचायतीन दिल्ल्यो त्योय खबर ना. म्हळ्यार त्यो म्हाका दिसता त्यो गांवच्यो आसपाक शकता. पूण हे एक प्रश्न हो मोठो निर्माण जाता जेन्ना तुम्ही एक लायब्ररी म्हणून जेन्ना पंचायत 4,70,000 पैसे दिता जाल्यार ही लायब्ररी एक्झिस्ट आसपाक जाय. आयज हांगा लायब्ररीच ना एक्झिस्ट आणि तुम्ही पयसो दिल्लो आसा. हे कोणाक खंय खालो, हो पयसो गेलो खंय काय तुम्ही हे सगळे पंचायती वाटून खालो. आम्ही पळयता तुमचे गणेश विसर्जन सुविधाश्रम जे आसा तितूंक लायब्ररी म्हणून पंचायतीन खातीर नोट केल्ले आसा. एक्चुअली लायब्ररी हांगा आसा काय कितें आसा? म्हाजें नांव रितीक नायक आणि हांव ह्या कमिटीचो प्रेसिडेंट जावन आहा. तर आमकां काल एक व्हिडिओ येयलो, तेजेर कळ्ळें की हांगसर एक लायब्ररी आहा म्हणून आनी लायब्ररीचे आमकां पयशे येता म्हणून. बट तसलें हांगसर कांय ना. आमीचे हें कितें आसा पळय शेड ती आमी आमच्या पयशाची सगळे आणि आमी पंचायती कडल्यान 1 रुपया घेतलो ना, कसलोच आमचो खर्च ना पंचायतीचे कडल्यान. आमचे कडल्यान कसले पयशे ना. तुम पंचायत जाले तुमच्या कन्सर्न पंच आसा? हय, काल आमी ते व्हिडिओ व्हायरल जालो म्हणटकीर अर्जंटली आमी मिटींग घेवन पंचाक आपोवन हाडलो आणि पंचाक तेन्ना विचारलें की हांगसर अशें जाल्लें. पंचान सरळ सांगलें की कमिटी हेजेर नांवाच्या श्री गणेश विसर्जन सुविधाश्रम नांवाच्यान पयशे येयल्या आणि ते नवूय पंचायतीन वांटून घेवन तेंच्यांनी ते दिल्या म्हणून फंड्स. बट तेंच्यातल्या त्या फंड्सांतल्यान आमकां 1 रुपया येवना आनी आमकां कसलें सामानूय येवना. ह्या फोटिंगपणा बद्दल तुम्ही कितें करतले आता? पंचायत डायरेक्टराक कितें लेटर बीन आमकां आमी पंच ऑफ डायरेक्टरा कडेन लेटर करून सगळो आरटीआय मागपाची आमची हें आसा, सगळे तयारी आसा. आनी ते इन्क्वायरी करा म्हणून. आनी इन्क्वायरी जावपाक जाय. बाई येदो व्हडले आतां स्कॅम जाल्ले आसा जवळ 4.5 लाखाचे आणि तुमचे जे विसर्जन सुविधाश्रम आसा त्या नांवाचे जाल्ले आसा आणि गांवचें नांव तितून भितर बदनाम जाता. तुम्ही कालच्यान पळयता मिडिया आसली किंवा पेपराचे सगळे गजाली वाडटा. आयज तुमी एक जाला कितें सांगपाक सोदता तुमी? हो व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो तेन्ना आमच्या प्रेसिडेंटान रोखडीच आमची ग्रुप आसा आमचो शारदोत्सव हेचो, तितूंत मिटींग अपॉयंट केली आणि आमी येयले सगळे आनी आमी पंच मेंबराकय आपयलो तेन्ना थंय तोय येयलो. सो ताका विचारलें आमी. पूण हितून सगळ्यांत फर्स्ट म्हळ्यार तो फायनान्स गेलो, पयसो गेलो तो एक सेकंडरी हें जाता. पूण फर्स्ट हें जाता की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. सो आमी पयलो क्वेश्चन हो विचारता की तुका कोणें सांगलें की लायब्ररी कर म्हणून? हो फर्स्ट हें. सो आतां परमिशन तूं घेनासतना आमी हांगा कितें बारीकशें कितें करता, आमी 10 जाणां विचारून करता. सो हितूंक तें हेंच जायना की फर्स्ट हें तुका हांगा कोणें सांगलें की हांगा लायब्ररी कर, आनी लायब्ररी कर म्हणलें म्हणटकीर तो फंड हें जालो. आनी फंड हें जातकीर ते पयशे खंय ते 9 जाणां भितर कितें केलें खंय ते आमकां ते लागत ना. ते 9 जाण कितें करूं, पूण आमकां एक सुद्दां पावना. ते पावपा नाकाच, ते नाकाच पयशे. पूण फर्स्ट हें कितें की लायब्ररी केलें म्हणून. हांगा लायब्ररीच ना जाल्यार हांगा ते 2 तुमी आरमारी दाखयता पळय त्यो सुद्दां 2 आरमारी त्यो आमगेल्यो कमिटीच्यो जाल्यार तुमी आतां पळोवंक शकता. हितून कांयच येना. आनी काल सुद्दां तो येवन तेणें अशें हें केलें की हय म्हणून सांगलें तेणें. मागीर इतले स्कॅम जेन्ना जाता तेन्ना वाडोळीचो डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी फटको बसता अशें दिसता तुमकां? आतां अशें कशें आतां इतलें हें जालें म्हणटकीर आतां आमचे फ्रेंड सर्कल इतले आसा की सगळे आमकां फोन करून विचारतात की बाबा लायब्ररीची बूक मेळटले आनी कितें मेळटलें अशें करून आमकां विचारता. हें आमकां खबरच ना की हांगा लायब्ररी आसा म्हणून. सो आमी आतां व्हायरल जालो तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगसर लायब्ररी आहा म्हणून. ताचे पयलीं आमकां कांयच खबर ना. कांयच खबर ना. तुमच्या पंचायतीचें नांव कितें?
तुम्ही जर व्हिडिओ काढणार न्हू जाल्यार आमकां कोणाक कांयच कळनासलें जें कितें आसा पळय न्हू तें तेंगे चालू उरता आसलें. आतां खबर ना की कशें कितें आनी केन्नाच्यान हें चालू आसता तें. हे जर हे मुखार जर येना जाल्यार आमकां कोणाक काय कळनासलें. व्हिडिओ जेन्ना हांवें पळयलो पळय न्हू तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें व्हिडिओ पळयतकीर, जाल्यार आमकां कळना नासलेलें न्हू. तुमच्या पंचायतीचं नाव कितें? गोकुळदास नायक. पंच गोकुळदास सावडे पंचायत. आणि हांव मागपाक सोदता की लायब्ररी म्हणून केन्नाच्यान मेन्शन जाली ती पंचायतीन मातशें सांगची. कित्याक आमकां ह्या वर्सा सुद्दां न्हू काल राती आमकां कळ्ळें बाबा ही लायब्ररी म्हणून. पण आमी हांगसर आमच्या हितून आमकां ते गणपती पावोवपा लागून आमी ती शेड केल्ली आनी ती शेडीक फक्त आमी गणपती हे करताले आनी लोक मेळपा लागून आमी ते सरस्वती पुजन करताले. ती आमी एकठांय येवन आमचे बाबा गांवांत कितें जावचें म्हणून आनी आमचें इंटेन्शनूच नासलें की हांगसर लायब्ररी जावची म्हणून. आनी लायब्ररी आमकां तितलो येत ना कित्याक ही जी एरिया ती लायब्ररी करतले जाल्यार खंय तरी मिडल ऑफ खंय तरी हे करपा जाय. हे भितर गांवांत पडटा, हांगा लायब्ररी करप हे कोण चिंतचोच ना. आनी आमचे कडेन कोण बाबा डिमांडूय येवना बाबा कितें तरी लायब्ररी करया कितें करया. कोणें तरी सांगपा जाय आसलें आमकां बाबा हांगसर लायब्ररी करया. बाबा कोणा आमच्या गांवच्या कोणाक विचारपा आमकां कमिटीक विचारपा जाय आसलें. पण ते कोणें एक उतरान विचारूना की बाबा हांगा लायब्ररी कितें डायरेक्ट येयले आनी ते तरी बरें तेणें तो काल व्हिडिओ काडलो आनी लायब्ररी आमी काल कामाक गेले सगळे फोन येता अरे तुमच्या ते लायब्ररी हो बूक दी तो बूक दी आनी खंयचो बूक दिवपाचो. आमी फक्त शिकल्या तेच बूक घरा कडेन आनी कांयच ना आमचे कडेन. एकंदरीत हो जो प्रकार जालो पळय आतां तुमच्या वार्डांक भितर तुमी इन्क्वायरी मागतले डायरेक्टर? आमी सगळे इन्क्वायरी मागतले. तिथे खंय तरी पेपरार स्टेटमेंट येयला की आपूण जे सामान आसा ते लायब्ररी खातीर परत हाडून दिवपाक तयार. काल जेन्ना आमी पंचाक आपयलें तो येवन म्हणपा लागलो हांगसर की आपल्यान ते हांगसरले गणेश सुविधाश्रमात नांव दिवन आमी तें सामान थंय दुसऱ्या आपल्या जाग्यार दवरल्या म्हणून बानार. सो तो म्हणपा लागलो आपूण तुमकां ते फाल्यां हाडून दिता म्हणून. आमी ताका सरळ सांगलें ते तुमचें सामान आमकां नाका आनी आमच्या कमिटीचें नांव तुमी घेतलेंच कशें काय म्हणून. पूण एक्चुअली हाका सांगपाक सोदता तुमकां एक्चुअली कशें काल पंच येयलो हांगा हो सारको एक्झॅक्ट कळटा की हो फॉल प्ले कित्याक तुमी पयशे खावपा लागून तेंच्यांनी आमगेलें नांव यूज केलां. आमकां तेंगेले पयशा गरज ना. पूण हांव कितें म्हणटा तुमकां आमगेलें नांव सकयल आमगेलें नांव पिड्यार करनाका. तुम्ही पयशे घेता तुमगेले पर्सनल यूज करता तो खंय युटिलायज कर पूण आमगेल्या नांवा सकयल जावं आमगेली आसा 27 वर्सां आमगेले हांगा अजून आमचे कोणाचें हें ना. आनी आमी जे हे करता आमगेलो उत्सव करता तो बरे भशेन करता. आतां हेच्या मुखार आमचे कसो हें पडटलो तो तेंच्यांनी आमकां जाप दिवची. आनी आमी ह्या हेजेर आमी चिंतलेले की आमी हांगसर देवूळ बांदतले म्हणून. सो सध्या तरी आमकां आमचे तो रिपोर्ट असो गेल्लो आहा की आमी सगळे आमी डिफॉल्टरशे कित्याक आमी हांगा पयशे घेतले अशें. पण आतां सध्या आमी कोणा फुड्यान वयतले सुद्दां जाल्यार आमचे 10 फावट चिंतचे पडटले बाबा तुमचे तो व्हिडिओ येयल्या हो येयला तुमकां देवूळ बांदतले काय कितें स्कॅम करतले ते आमचे क्वेश्चन येतलो लोकांचो. आनी एक्चुअली हांव आनीक सांगपाक सोदतां काल हांगा जो पंच येयलो गोकुळदास नायक तेणें आमकां क्लियरली सांगलें तो क्लियरली एग्री जालो की आपण तुमच्या नांवा सकयल पयशे घेवन हें केल्या म्हणून. ते आमकां लागना तेणें खंय दिला तें म्हणून. पूण कशें जालां आमगेलें नांव सद्या पिड्यार जालां आमगेलें तेका लागून हे क्लियर सांगपाचें. आतां गव्हर्मेंटाक म्हणटा आमी आतां बीजेपी गव्हर्मेंट आसा तो फंड दिना म्हणटा पूण एक्चुअली वयल्यातल्यान फंड येता. पूण हे पंच जे लोक आसा पळय ते फंड भितर मारता हेच कळपाक जाय कित्याक आमी फाल्यां सकाळीं गव्हर्मेंटा नांवान बोळ मारता. आतां हांगा हे सगळे पळयत न्हू कांयच ना सगळे पयशे घेवन भितर मारले आसता तेंच्यांनी. आनी मेन सांगपा म्हटल्यार आमचे गव्हर्मेंटाचे कांय दिसूं ना कित्याक गव्हर्मेंट तेंच्यांनी अपॉयंट केल्ले आसता मनीस बाबा हे बारीक लोक आमचे आसले तांकां ते फंड पावचे आनी तेंची सगळी कामां जावची. पण आमच्या हेजेर पावत ना ते फंड. आनी सांगपा म्हटल्यार ते फंड खंयसर मदल्या मदीं खंय वयता ते आमकां खबर आसना. फक्त नांवां आमची कळटा जेन्ना तुमचे असले रिपोर्टर आमचे फुड्यान येता आनी सांगता बाबा तुमच्या ह्या गांवांत कितें जाता अशें जालां तशें जालां म्हणजे त्याच मोमेंटाक आमकां कळटा. कित्याक गव्हर्मेंट जो आहा तो आमकां सपोर्टाक आसतलोच कित्याक हे गव्हर्मेंटाक वयल्या लेवलाचेर खबर आसपाना की बाबा अशें अशें घडटा. ते समज तांकां कळयलें जाल्यार ते पयलीं एक्शन घेवन बाबा आमकां कितें ते सारकें करता आसले. कित्याक आमचे असले लोक आमी सगळे एवरी टायम आमकां भितरल्यो खबरी आसना. आतां कशा कोणी गव्हर्मेंट मनीस आहा बाबा खंयचो गव्हर्मेंट बीजेपी ऑफिसान कोणी काम करता तो आमकां सांगता बाबा अश्यो अश्यो स्किमी आसा हे आसा तेजे थ्रू आमकां कळटा की बाबा गव्हर्मेंट आमकां कितें तरी दिता म्हणून. तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां गव्हर्मेंटाचे कांय इश्यू ना. फक्त तेंच्यांनी कितें पळोवपाक जाय बाबा ते फंड जे धाडटा ते आमकां बाबा त्या मनशाक स्पेसिफीक कामा खातीर पावता काय ना काय मदल्या मदीं खंय कितें जाता ते मातशें इन्क्वायरी करची.